तेंकता तर कितें म्हणटा तुमचे त्यांचं एक डिमांड आहा की होलसेल जे मार्केट आहा आनी रस्त्यार ती भायर नुस्तें विकताय ते लोक कोण नुस्तें ते रस्त्याचेर टीबी कुन्या सर्कलाचे बी भायर ते तांकां बंद करचें म्हणून आमी ऑलरेडी शॉपां सगळीं होलसेल विकताय ती बंद केलें तांकां हांवें कितले पाटी सांगलें हांवें बंद केलें तांकां खबर आहा बंद केलें ते ती कितें म्हणटाय ते आयसींग करताय रस्त्यार तेंगे नुस्तें येता लॉन्चीसून लॉन्चकारांक नुस्तें येता लॉन्चीसून ते आयसींग करताय थिंगा रस्त्यार तेंय बंद करूंक जाय ते म्हज्यान कशें बंद करूंक जाता ते म्हज्यान बंद करूंक जायना आयसींग करता नुस्तें म्हज्यान नुस्तें एक पेरिशेबल आयटम तो आयसींग ताका आयस घालपाकूच जाय ती बंद करूं म्हणटाय ओके हांवें तांकां सांगलें तांकां आयसींग थिंग रस्त्यार ती कितलीं वर्सां जालीं ते रस्त्यार आयसींग करताय हांवें ती होलसेल मार्केट गाडे आनी शॉप हांवें ती बंद केलें वयल्यान तेंचें हेंय काडलें तेंगे तें निगडायलें सगळें तेंगे माटो आलो तोय निगडायलो सगळें केलां आतां हांवें मुगे एम.आय. सीओन ऑर्डर दिल्या आमी ऑर्डर दिल्या सीओनी ऑर्डर दिल्या एम.आय. की सील करपाक तुमी वसाय चोया थिंगा सिलींगूच चालू आहा आनी हेंच्या खातीर कितें करपाचें आमी हांवें जाय तें म्हजे हातीन कितें आहा तें केलां आनी ती म्हणटा आपल्याक सीओ जावं उलोवपाक भायर उलोवपाक सीओ ताका आमी हिंगा 2 चार्ज आहाय ताका हिंग ताका एडिशनल आहा ताका चार्ज आनी हेर कडेन तो प्रिंटींग आनी स्टेशनरी तितून आसता तो म्हणटा आपूण सांजचे येता तो एवरी सांजचो आसता तो म्हणटा आपूण सांजचो येतलो कित्याक थिंगाय चार्ज आहा आपल्या थिंगा मिटींग आहा हें आहा तो येवपा पावपा ना पूण ते ती म्हणटा आपल्या सीओ जाय म्हणून ओके हांव कितें म्हणून सोदतां की तेंची सगळी कितें आयकलें आमी डिमांड कितें तें आयकलो ती म्हणटाय आतां रस्त्यार बस बसताय तेंकां काड आनी पुलिसूय कितले लायन पुलिसी लायन आमी तेंकां काडली म्हजी एकूच आहा तें मागणी आहा तेंकांय आमकां हेल्प करपाचो तेंकां जाय जाल्यार की तेंची ते लॉन्चकार आहाय न्ही डॉक्यार तेमी ते कोण रस्त्यार तेंकां नुस्तें दिवचें न्ही पाट्यांनी घार व्हरपा दिवचें कोणाक घार व्हरपा पाट भर व्हरोन दिवचें न्ही तेमी तेंकां रिक्वेस्ट करपाचो आमची हारी भाव भायर भरले तेमी ते लॉन्चकाराक रिक्वेस्ट करपाचो की बाबा तुमी तांकां तुमी आमची ती सगळीं एक लॉन्चकार आनी हारी भाव बसता ती सगळीं एक तेमी नेमीन वचून लॉन्चकार भावाक तांकां रिक्वेस्ट करपाचो की तेमी डॉक्यार भायर कोण विकताय तांकां नुस्तें दिवचें न्ही म्हूण कित्याक नाजाल्यार भायर नुस्तें विकपाक बंद जातलें तेंकां तेंचोय तेमी हांव तांकां हारी आमचे लॉन्चकार भावा कडेन मागता की म्हजो एक रिक्वेस्ट की तांकां थिंगा रस्त्यार विकताय तांकां नुस्तें दिवचें न्ही तांकां खबर आहा ती व्हरोन रस्त्यार विकताय म्हूण तांकां दिवचें न्ही आनी आमचे हे भावाकूय गिरायक जायचें की आमची मार्केटां बसताय तांकां तें ती येयल्लें तें नांव दुलसीन बी सगळीं येयल्लीं तांकां हांवें सांगलां की तुमी तांकांय रिक्वेस्ट करा तुमचेच ते मनीस हे लॉन्चकार भाव आहाय ते तांकां रिक्वेस्ट करा तांकां रस्त्यार ती म्हणटा घारा व्हरपा वताय नुस्तें घारा व्हरपा ती येताय जे लोक वता घारा व्हरपा येता म्हणटा नुस्तें पाट्यान घारां व्हरता पाट्यान व्हरना न्ही घारान व्हरपा नुस्तें रस्त्यार विकताय तें आमचो एक रिक्वेस्ट आमी पुलिसीन सांगलें सगळ्यांक पुलीस म्हणटा आमी कितें करूं तांकां हाडून पुलीस स्टेशनार बसयलें बी कपील पी.आय. बरें काम करता तेणें हाडून बसयलें तांकां पुलीस स्टेशना भितर ते हांकां आमचे ती रस्त्यार विकताय तांकां आमची ती इल्लिगल नुस्तें विकताय रस्त्यार तांकां आनी कितें करूं जाता आमच्यान हांवें जायते हेल्प केलें तांकां हांवें जायते म्हजे तरफ म्हजे तर हांवें जायते हें केलां हेल्प केलां आनी तुमी चिंतपाचें आनी कितें उपाय आहा तो हें करपाक हांवें जायते हेल्प केलां तुमी जाणा 10 दीस तुमी जाणा आसतलें हांवें बोनूय केलें रातचे पासून पुलीस गायले आतां सिलींग चला आनी उपाय कांय ना म्हज्या हातीन इतलें सांगून बीन आयकना जाल्यार तुमचे स्टेप कितें आसतले फुडें ती सांगा आतां कितें करूं तांकां मागीर कितें आतां एक्शन घेवंक पडटलें मागीर हार्श एक्शन घेवंक पडटलें मागीर हे भाशेन आयकना जाल्यार ते सीओ करतलो सीओ हातीन आहा ते म्हज्या हातीन कांय ना सीओ हातीन